बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जी सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्राप्रमाणे चलतात ती खरंच सुभागी. कीर्तन 119 पहिली वळ. साम 119 वर्स 1. आम्ही देवाच्या उतराप्रमाणे जियोंक आशेता अशें देवाचें सुभागपण आपणाचें आमी करून घेता. तर आराधनाचें गीत गावन सोमया जेजूक आमच्या मध्ये आमी स्वागत करूया. आमच्या दैवीक कुलरत्न मंदिराच्या कन्नड कंतराच्या बुकांत दैवीक का मधुरा गीतेಗಳು ह्या बुकांत कंतार नंबर F9 पेज नंबर 99. F9 ಆನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 99. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯೋ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯೋ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ देवने. केद्यावरते भाग आमचे सकाळी उठताच सोमयाच्या हजरपणान देवचे. सोमयाक आमी व्हडा मोगान आराधन करचे. सोमयाक नमस्कार करचो, सोमयाक परिणिपात करचे. आमच्या जिवीत सोमयाच्या हातान समर्पण दिवचे. तोच सर पदवेतार, सर सत्यवंत, सर वस्तू वदकचो दिवचो. आमच्या जिवितान हरी एक वस्तू तो वदकचो दिता. बरी भलायकी आनी सुख संतोष, पिडा गुण करता, सुटका सोडवण दिता, अभिवृद्धी आणि ग्रेस काय सगळे तो दिता. ताजे आराधन करूया. पूर्वजरुंडರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ.
ಸಹಚರುಂಡರು ಮನ್ನಾ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲುಯಾ हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया देवाच्या हजरपणात प्रवेश या हालेलु हालेलुया येशू बाळाचा सन्मान करा हालेलु हालेलुया सांत बेनेडिक्ट असो कार्मेल हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया तुम्ही बोलायचं आता देवाचा परिसर हालेलु हालेलुया महिमेन वर्तली पीडा गुण जातली कष्ट सोडून जातले तुमच्या समस्या देव हालेलुया हालेलु हालेलुया तुम्ही हाती घेऊन जे हर एक कार्य सफल जातले हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज सणवाराचो दीस मरियमेच्या खातावेन काळजाक समर्पिल्लो अपुर्बायेचो दीस. ह्या दिसा मोगाच्यानो देवाच्या उतरांचेर विशेष तरान आमी नियाळ करया. आमी घेवया कीर्तन 119 Psalm 119 119 आनी पयली वळ अशें म्हणटा जांची चाल निर्दोशी जी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे चलतात ती खरेंच भागी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. तुझ्या उपरांत तुम्ही सांगा जांची चाल निर्दोशी जांची साल निर्दोशी जांचे जीवित निर्दोशी जांचे जीवित निर्दोशी जी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्राप्रमाणे चलतात जी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्राप्रमाणे जी येतात जी देवाच्या उतराप्रमाणे जी येतात जी देवाच्या उतराप्रमाणे जी येतात ती खरेंच भागी. ती खरेंच हालेलुया. हालेलुया. हो मोगाच्यान तुम्ही हर एक सकाळी दैविक रेत्र मंदिराचे आराधन तुम्ही पळयतात आणि तांदूळ वांटो घेतात आणि तुम्ही आराधन करतात. तशेंच मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात. तुमकां कुमगार घेवंक जायना जाल्यार वय आध्यात्मीक कुमगार आणि
द कम्युनियन ऑफ डिझायर अत्रेक असो कुमगा तुम्ही शेवतात समियात एक करतात देखून तुम्ही भागी म्हणटा पळयत पुस्तक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दर्शन मोगाच्यान देवाचें उतर सड आनी सड त्या आराधना वेळार आयकल्ल्याद्वारे त्या मिसाच्या बलिदाना आयकल्ल्याद्वारे आज शनिवाराची एका दिसाची रेतेर जावची आसा कोणाक येवंक जायना तांकां थंयसर ऑनलायन मेळटा म्हणजे युट्यूबाचेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर कार्नाड मुल्की मँगलोर म्हण गेल्या तक्षण तुमकां थंयसर मेळटा आनी ते युट्यूबाचेर तुमी पळयतात या टीव्हीचेर तुमी पळयतात इंटरनेटाचेर तुमी पळयतात तर मोगाच्यान कितले फायदे आमकां आसात मोगाच्यान आमी थंयसर वाचता नव्या वळेर साम 119 वर्स 9 तरणाटो आपली शाल निर्दोशी कशी सांबाळीत सर्वेस्परा तुझ्या उतरां पाळो दिवन मात्र हालेलुया हालेलुया तुझ्या उपरांत तुम्ही सांगा एक तरणाटो सलो या तरणाटे चली या तरणाटी आपली साल आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतरां पाळो दिवन मात्र तुझ्या उतरांक पाळो दिवन मात्र सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा म्हज्या कुडीन तरणाटपण आसता आसतना म्हज्या कुडीन तरणाटपण आसता संसार म्हाका आकर्षित करता तुझे उपादेश मोडूंक संसारांत मेतेर संसारांत मेतेर जावंक वायटाक वळख जावंक नासाच्या वाटेन वसोंक म्हाका ताळण्यो येतात तुझे उतर वाचल्यार तुझी छाल म्हजी साल हांवें निर्दोशी सांबाळयेत म्हजो फुडार हांवें बरोकन मांडून हाडयेत ह्या संसारांत हर एका संगतींनी हर एका विशयांत हांवें जय चडयेत हालेलुया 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 तर मोगाच्या भावा बहिणी हांवें तुवें कितें करूंक जाय तस किर्तन आमकां सांगता 70 आनी 2 वळीर साम 119 वर्स 72 रुप्याच्या आनी भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोगाचें हालेलुया हालेलुया उपरांत सांगा रुप्या भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक वय समयांचेचो ह्या संवसारांत भोव मोलादीक वस्तू आसात भोव मोलादीक सवलती आसात भोव मोलादीक जागे आसात चड मोलादीक तुझे उतर तुझो संदेश तुझे धर्मशास्त्र तुझो पवित्र पुस्तक हांव मानून घेता हालेलुया तेन्ना कितें जाता मोगाच्यान किर्तनांत त्याच किर्तनांत 105 वळीर आमी वाचता साम 119 वर्स 105 तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो हालेलुया हालेलुया तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो म्हज्या शिकपांत म्हजी देणी उर्जीत करच्यांत कुटुंबा जिवीत जियोवच्यांत म्हजे मिसांव जारी करच्यांत म्हजे येवजणे पंथा पावोवच्यांत म्हज्या जिवितांत बरोवसो दवरच्याक तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो हालेलुया तर मोगाच्यान देवाचें उतरांत आमी कितें गरजे त्याच किर्तनांत 164 साम 119 वर्स 164 अशें म्हणटा तुझ्या नितीच्या निर्णया पासत हांव दिसाक 7 फावटी हांव तुजी स्तुती करता प्रेज द लॉर्ड तुझ्या नितीच्या निर्णया खातीर दिसाक 7 फावटी हांव तुजी स्तुती करता वय समयान जेसू दिसाक 7 फावटी तुजी स्तुती कर तुझे उतर उक्त्यान सांगोन तुझ्या काळजान जगोवन दवरता उतरांच्या उजवाडांत हांव जियेता हांव सुफळ जातलो सफळ जातलो म्हज्या हर एका गरजांनी तूं म्हाका पावताय हालेलुया किर्तन 119 160 आनी 5 वोट साम 119 वर्स 165 तुझ्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती लाभता तांच्या वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना प्रेज द लॉर्ड तुझ्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्याक अपार शांती लाभता तांच्या वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना तुझ्या उतरांचेर नियाळ केल्यार तुझ्या सर गरजांनी म्हाका पावताय म्हजी पिडा गुण करताय कश्ट हळू करताय देवसाराच्या पासांतलो म्हाका निवारताय देखून हांव तुका त्या काळजाचो म्हज्या काळजाचो राय म्हण स्वीकार करता तर मोगाच्यान हें गीत आमी गावया आमच्या कोंकणी कांताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां
पेज नंबर 77 B78. जेजू जेजू तूं काळजाचो राय बरो ओमता सर म्हजो मोग करताय त्या जेजूचो मोगाच्यान आमी मोग करया आनी ताच्या हाजीरपणांत आमचो वेळ करया. पळया मोगाच्यान आमच्या मदें कसली अजापा विजमेतां जाता. सगळ्या संवसार बरो मोगाच्यान म्हज्या सांगाता तुज्या सांगाता लोक सांगाता मेळून आसा आमकां दोळ्यांक दिसनात तरी मोगाच्यान सगळीं सांगाता मेळून एक कुटुंब जावन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना हेरांच्या गरजां बसत मागया मोगाच्यान हेरां आमच्या गरजां खातीर मागतले अशें सांगाता मेळून दैवीक कुटुंब जावन समेस्त तांच्या गरजां बसत मागया. जेजू तूं काळजाचो राय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदां न्हीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. जेजू तूं काळजाचो राय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदां न्हीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडतावन दयेन म्हाका भायर काडताय. सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडतावन दयेन म्हाका भायर काडताय. अस्क जावन बागून गेल्ल्याक सक दिताय कृपा दया आधार दासला भयताय. अस्क जावन बागून गेल्ल्याक सक दिताय कृपा दया आधार सदांच लाभयताय. नितळ उदका जरीन म्हाका पसताय नितळ उदका जरीन म्हाका पसताय. जेजू तूं काळजाचो राय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदां न्हीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. शेळ्यां खातीर पासो सरव तयार करताय कृपेचो शिवर तूं आमचेर वताय. शेळ्यां खातीर पासो सरव तयार करताय कृपेचो शिवर तूं आमचेर वताय. मोगान तुज्या काळजां आमची सदां भरताय पातका कोंडांतले म्हाका धुवन काडताय. मोगान तुज्या काळजां आमची सदां भरताय पातका कोंडांतले म्हाका धुवन काडताय. शेगुणांनी म्हाका तूं नेटयताय शेगुणांनी म्हाका तूं नेटयताय. जेजू तूं काळजाचो राय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदां न्हीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. जेजू तूं काळजाचो राय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदां न्हीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत जर तर आमकां एक विजन आसा आनी आमकां एक मिशन आसा आमचें जिवीत अपुर्भेचें जाता सुफळ जाता जैतेवन जाता आनी महिमेचें जाता. विजन आनी मिशन कोंकणीन ताका सारके शब्द आसात की ना कोण तरी
हांव तुमच्या सांगता नियाळ करता. विजन म्हळ्यार दोळ्यांच्या दिश्टीक आमी म्हणटा विजन. म्हाका दिश्ट आसा, दिश्ट. आनी एक दिश्ट आसा दूरदृश्टी. भोव पयस पळोवच्याक आमी दूरदृश्टी म्हणटा. विजन अँड ए विजन ऑफ द फ्युचर. मुखल्या जिविताचे एक विजन, दूरदृश्टी. आनी दोळ्यांक दिश्ट आसल्यार आमी सगळें पळोवंक शकता. सगळ्यांक दोळे ना. म्हणजे मनशां पैकी थोडे कुर्डे म्हळ्यार आंधळे, म्हळ्यार तांकां दोळे दिसना. देखून भायलो संवसार, उजवाडाचो संवसार ते पळोवंक शकनात. मन जातीक दोळे आसात, जीवदाळीक दोळे आसात, मासल्यांक दोळे आसात, सुकण्यांक दोळे आसात. म्हणून त्या रुखा झाडांक दोळे नात. तांकां जीव आसा पूण तांकां दोळे नात. कित्याक दोळे नात? देवान तशें तांकां रचलां. रूख झाड आसल्या लगीन आसतात, खंय वचना. देखून तांकां दोळ्यांची गरज ना, तांकां दृश्टेची गरज ना. पूण मनशाक, सुकण्यांक, मन जातीक दोळे आसात. कित्याक एका जाग्यांतल्यान आनी एका जाग्यांत वचूंक जाय. ह्या कुडी विशयान चिंताव तर भौतीक रितीन आमी आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी वचोंक आसा, चलोंक आसा, आनी एका जाग्यार वचोंक आसा. म्हणजे आमच्या जिवितांत उंच उबारूंक आसा. तें आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी दिसना. तें कोण कितलो उबार आसा, कितलो सकला आसा आध्यात्मीक जिवितांत सेगुणांनी. आयचे आमी वाचलेलें देवाचें उतर किर्तन 119 पयली वळ म्हणटा, जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तो भागी. जाची साल निर्दोशी तो भागी. चाल, साल, या वर्तन, या स्वभाव, या व्यक्तित्व निर्दोशी म्हळ्यार चड आनी चड आध्यात्मीक. तर आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी वयर वयर चडाची जाल्यार आमकां आध्यात्मीक दिश्ट गरज आसा. हांगासर दैवीक रेतीर मंदिराक रेतीर येता आसतना सुरवेर हांवें 3 सवालां विचारचीं आनी तांकां म्हणचें, हांगासर तुमी 4 दीस रेतीरेक रावता जाल्यार आयतारा सांजेर 6 वरां तावन ब्रेस्तारा दनपारां पर्यंत तुमी मौन रावचें मात्र न्ही. मोबायल बंद करीचे मात न्ही. कोणा लागीं उलय नासतना रावचें मात न्ही. 3 सवालां तुमकां परतून परतून विचारची. कित्याक हे रेतीरेक आयलाय? ह्या रेतीरेक तावन कितें तूं अपेक्षिताय? आनी ह्या रेतीरे उपरांत तूं कितें जावंक आशेताय? हाका म्हणटा दूरदृश्टी, विजन. हेच मोगाच्यान आमच्या एसव्हीडी सभेच्या स्थापकाक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाक सरी केल्यार, ताच्या जिवितांत पळयल्यार ताका आसली एक दूरदृश्टी. तो केदाळे देवाचें उतर वाचतालो आनी देखून देवाचें उतर वाचल्या उपरांत ताच्या काळजांत तावन भायर सरलें एक मागणें. तें जावन आसलें ताचें विजन, दूरदृश्टी. पातकाचो काळोख आनी बेविश्वासाची रात. देवाच्या उतरा मुखार आनी प्रेरक आत्म्या मुखार नपयत जायचें आनी समियान जेसूचें काळीज समेस्त तांच्या काळजांनी वस्ती करी जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दीस आनी रात सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन पयत पुस्तक वाचतलो आनी मागणें करतलो. आनी ताणें ताच्या जिवितांत पातकाचो काळोख नपयत केलो. बेविश्वासाची, नास्तिकपणाची अंधकार रात ताच्या जिवितांतली पयस केली. देवाच्या उतरांतय आनी प्रेरक आत्म्याच्या अभिशेकांतय आनी जेसूचें पयत काळीज ताच्या काळजांत वस्ती करूंक लागलें. आनी ताणें दैवीक शब्दसो मेळ एसव्हीडी सभा सोचिएतास व बी दिविनी लाते भाशेन इंग्लिशान डिवायन वर्ड मिशनरीज कोंकणींत दैवीक शब्दसो मेळ आरंभ केलो. आज लगभग 10,000चे चड सांदे आसात. पाद्र्याप, सिस्टां, ब्रदर्स, सेमिनरीज सगळ्या संवसारार. आनी आतां ह्या दिसांनी लायकी सांदे आसात, 3ऱ्या वर्दीचे सांदे म्हणल्या बरी. आनी ते सगळ्या संवसारार तांचो वावर कितें जावन आसा? ती दूरदृश्टी. पातकाचो काळोख नपयत जायचें, बेविश्वासाची रात नपयत जायची. कशी? देवाचें उतर वाचून, देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरून मरियमायन म्हणल्या बरी, आपले हांव सोम्याची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. देवाच्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं, संवसाराच्या शब्दा प्रमाणे न्ही. तें विजन, ती दिश्ट, आध्यात्मीक दिश्ट, काळजाची दिश्ट, मोतीची दिश्ट, अंतस्करणाची दिश्ट, आत्म्याची दिश्ट. जेसूचें भोपयत काळीज म्हज्या काळजांत वस्ती करीसी. आनी एक फावटी आमकां तसली दिश्ट आसता, त्याच प्रमाणे आमचें मिसांव जावन आसा. विजन एंड मिशन गोज टुगेदर. त्याच प्रमाणे आमचें करण्या जावन आसा. दैवीक रेतीर मंदिरांत वय त्याच सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें तें विजन, दृश्टी तें पूर्ण करूंक, पंथाक पावोवंक हांगासर आराधन आसा, हांगासर मिसाचें बलिदान आसा, हांगासर विनवणेचें मागणें आसा, हांगासर
हांगासर रेतेऱ्यो आसात, हांगासर रातीचें जागरण आसता, हांगासर सगळो दीस एका दिसाची रेतेर आसता, हांगासर कावन्सिलींग आसता, हांगासर कुमसारां आसतात, हांगासर आराधनाचें कोपेलां आसात, हांगासर विविध चटवटीके हांगासर जातात. मिसांव ती दूरदृश्टी पंथा पावयची जाल्यार आमी त्याच प्रमाणे वावरीचे. आज एक तरणाटी चली देवाक अर्गांनी होगलाप दिता. तें CA जाल्ल्या पासून, चार्टर्ड अकावंटंट जाल्ल्या पासून, ते आतां ताच्या नांवाच्या पयलें चार्टर्ड अकावंटंट म्हूण घालून ताचें नांव घालता. ताका व्हरतो संतोश, व्हरतो आनंद, देवाक अर्गांनी होगलाप दिता. आज तें देवीक रेत्र मंदिराक आयिल्लें, हांगासर येवन कपेलांत येवन रडोवन ताणें मागिल्लें, रेतेर वेळार रडोवन मागिल्लें, हांवें एक CA जायचीं. ती एक दूरदृश्टी, शिकपाच्या क्षेत्रांत एक दूरदृश्टी म्हाका आसूं जाय. हांवें असलें शिकप जाय, असलें देणी म्हजी उर्जीत करची. गिटार खेळचें गी, वायलन खेळचें गी, कीबोर्ड खेळचें गी, या कर्नाटक म्युजीक गी, या क्लासिकल म्युजीक गी, वेस्टर्न म्युजीक गी, कसलो डान्स, वेस्टर्न डान्स गी, नाच गी, इंडियाचो नाच गी, हांवें वॉलीबॉल गी, फुटबॉल गी, क्रिकेट मॅच गी. आनी उपरांत हांवें एक पाद्र्याप जायची गी, सिस्टर्स जायची गी, एक हांवें काजर जायची गी. म्हाका आसूं दूरदृश्टी. आनी ही दूरदृश्टी आसल्यार पावना. विविध तरान वी मस्ट हॅव द रायट पर्स्पेक्टीव. एकलो तरणाटो म्हणटा, फादर म्हाका तें चेडूं भारी बरें लागलें, पळोवंक सोबीत आसलें, म्हज्या बरें तें उबार आहलें, लंबा आहलें, चड मोटें नासलें, चड अस्कती नासलें, ताचें शिकपी म्हाका बरें लागलें, आनी बरें कामार तें आसलें, बरो सांबाळ आसलो, बऱ्या कुटुंबांतलें. देखून मारी म्हाका संतोश जालो. आनी हांवें ताचे सांगातच काजर जायचें म्हणून एक दूरदृश्टी विजन हांवें दवरलें. आनी ताच्या सांगाता हांवें इश्टागत केली आनी हांव ताच्या सांगाता भोंवंक लागलो. उपरांत हांवें म्हळें, चड तर सगळें बरें जालें न्ही देवाक अर्गा. तशें ना फादर, एक 2-3 म्हयने जायचे जाल्यार ताच्या सांगाता हांव तें हांगासर भोंवता आसतना विशेश जावन रोसाच्या कार्याक, काजाराच्या कार्याक गेल्ल्या वेळार बियरेचे ग्लास तेसता आसतना ताणें 1 न्ही 2 ग्लास बियर पिवची पडयली. आनी उपरांत म्हाका म्हणलें, सोरो मेळ्ळ्यार तें पियेता. आनी की बियर आनी पियेल्या उपरांत नासोंक ते तयार. उपरांत हांव जायचें म्हणना, कोणा सांगताय तें नासोंक वता. आनी म्हाका कळ्ळें ताका आच्याकी पयलीं दुसरी इश्टागत आसली. आनी आतां म्हाका भक्त फादर तें नाका, पूण ताका म्हाका सोडूंक आतां कस जाता. म्हाका जेन्ना पयलें बरें लागलें, दूरदृश्टी ताच्या हांगा ताकाच जायचें म्हणजे चिंतलें. पूण संपूर्ण तरान पर्स्पेक्टीव, विविध तरान पळयता आसतना तें न्हय म्हण बगलें. आनी एक चेडवांनी म्हाका तशें म्हळें, फादर म्हाका एक चेडो भारी बरो लागलो, पळोवंक सोबिता, धडांग जीव आसो, कितले आपुरबायचे ताचे केस, कितले आपुरबायची खाड, कितले बरें आपुरबायचें खाम ताचें, तो अमेरिकांत आसा फादर. देखून म्हाका कोणी वळख करून दिल्या तक्षण हांव ताच्या मकार पडली. तसो म्हाका जायचें ताच्या हांगा ताचो काजारे जिविता विशांत हांवें सगळी येवजण गेली. पूण उपरांत ताचें सांगता वयता आसतना हांव दर्या तडीर वचून बसल्या वेळार हांवें पळयलें ताच्या मोबायलार परतून फोनां येता, सगळीं चेडवांचींच फोनां. आनी कोणी चेडूं इल्लें उडें उस्तर घालून गेल्लें जाल्यार ताका पळय येत, आनी तो म्हाका विसरोन ताका पळोवन आसता. आनी उपरांत म्हाका कळ्ळें तो सोरोय पियेता, बिडी सिगरेटी वट्टा, आनी ताका जिवितांत एकाच स्त्रिये सांगात जियेचें म्हणल्यार तसलो मनोभाव ना. तसलें कळ्ळेंच म्हाका ताचे सांगात जियोंक नाका फादर. पळय म्हाका न्हू, आमची दूरदृश्टी बदलता. देवाचें उतर आमी नियाळ केल्यार. देखून एक चलो आपली शाल कशी निर्दोशी सांबाळीत, देवाच्या उतरांक पाळो दिवन त्या प्रमाणे जियेल्ल्या वेळार मात्र. देखून देवीक रेत्र मंदिराक घेवन मोगाच्या हांगासर आराधना वेळार, मिसाच्या बलिदाना वेळार वय देवाचें उतर नियाळ केल्ल्या वरवीं कितले तरांची दूरदृश्टी बदलल्या. तांचें विजन ऑफ लायफ हॅज चेंज. सोरो सोडला, बिडी सिगरेट सोडल्या, वायट साल सोडल्या, वायट सांगात सोडल्या, वायट सवय सोडल्यात. जिवितांत वर्ती हाच्या वेजमितां जाल्यात, कॅन्सर पिडेस्त गुण जाल्यात, पायल्स पिडा गुण जाल्या, पाठीच्या गाण्याची दूख असली गुण जाल्या, बुजांची दूख गुण जाल्या. ह्या हप्त्यान व्हडा संख्यान लोक रेतेरेक आयलो. तांणी कितले जाणांनी साक्ष दिल्या. हांगसर दैवीक अनुभव तांकां जाला, सर्ग उक्तो जाल्लो अनुभव ताका जाला. तांच्या कुटुंबा खातीर मागता आसतना कुटुंबांत बरेंपण लाभलां. देखून म्हाका हांगासर रेतेरी आसा त्या रेतेरी खातीर मागया. फाल्यां तावन हांगासर इंग्लिशान विशेश रेतेर जुलायच्या 13 तारखेतावन 19 तारखेपर्यंत 13th of July to 19th of July there will be special English retreat, special inner healing retreat by Kadosh team. A golden opportunity, those who want to have retreat in English, those who know English and those who want to hear the word of God in English. अपूर्व सावकाश ताच्या उपरांत कोंकणींत 3 दिसांचे रेतेर 25 तारखेतावन 28 तारखेपर्यंत जुलय 25 to 28 त्या दीस ब्रेस्तारा सांजेर आयल्या पावता. 26, 27, 28 केवळ 3 दिसांचे रेतेर आयतार दोन परांच पाटी वचीत. 25, 26, 27, 28 कितली अपूर्वाची रेतेर कोंकणींत आसा. ताच्या उपरांत मोगाचें न्हू कोणी आमाली आसात, वायट सवयांक वळख जाल्ले आसा, तांकां वायट सवय सोडूंक अपूर्वाची विशेश रेतेर जुलयाच्या 20 आनी 9 तारखे सुरू जाता. जुलय 29, 30, 31 and 1st of August. कॅपुचीन पाद्रा हांगासर येतले. अपूर्वाची
हांगासर रेतेर दिवंक कशें आमी वायट सवयांक गुलाम जाता कशें देवाच्या उतरांत आमी भायर येवीत देखून केवळ आम्हालांनी ह्या बेबद्यांनी मात रेतेर करून येवची न्ही सगळ्या कुटुंबा समेत तुमी येसी आमी कुटुंबा समेत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समुदायात आमच्या फिरगजेत आमच्या सभेत हावन हर एक वायट सवयो पयस करूया देवसराक धांवडोवया पपय सक्रामेंताचेर मोगाचें आमी दीस घालया ते जेजू थंय मोगाचें आमकां सगळें संगती साध्य म्हाका बोळ दितल्या समया थंय सर संगती साध्य ते करून त्या जेजूक आमी म्हणया जेजू तूं म्हज्या काळजा सोराय जेजू तूं सदांनी तूं म्हाका जाय जेजू लागीं आमी परतून मागया आनी आमच्या मदें तोच अजाप विजमिता करतलो B78 पेज नंबर 77 B78 जेजू तूं काळजा सोराय बरन वमता सर म्हजो मोग करताय जेजू सदांनीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैविक सासाय जेजू तूं काळजा सोराय बरन वमता सर म्हजो मोग करताय जेजू सम्या सदांनीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैविक सासाय कशी वर्ण तुजी ती दैविक सासाय मोगाचेर विविध त्या सवा बसत आतां आमी मागया जो कोण जनान दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाता आमी संतोष पावता 82nd बर्थडे एलियास तावरो बाजपे आल्बन डिसोजा मुंबय तशेंच काजाराचो दीस आचरतल्यांक आनी विविध कार्य करतल्यांक आमी तुमकां अभिनंदन पाठयता देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागता देवी रेत्र मंदिराद्वारे जायते जाणांक बरेंपण लाभलां तांणी मागले मेळ्ळां देखून देवाक अर्घ आनी हुक लाभ दितात जॉयस डिसोजा पालदाने ऑलविन वायलेट दिया मँगलोर आवर लेडी ऑफ वेलंकणी सो उपकार बावडतात अश्विनी लोबो पुत्तूर रिटा आराना आयकळा गिफ्ट ऑफ लायफ जिविताचे देणे मेळ्ळेल्या पासत आवेल डिसोजा नाक्रे कारकळा CA एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी हुक लाभ दिता हेरल्ड डिसोजा मुदरंगडी परीक्षेन पास जाल्ल्या पासत बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळ्ळ्या पासत MBBS करूंक देवान फोव केल्ल्या पासत परीक्षे वेळार पिडा आयिल्ली पूण देवी रेत्र मागणें करूंक उलो दिल्ल्या वेळार ती पिडा गुण जाली मात न्ही परीक्षे बऱ्या तरान बरोवन बरें अंक काडून बरें रिजल्ट्स येवंक देवान फोव केल्ल्या पासत आस्पत्रेक गेल्लो पिडेस्त बऱ्या तरान ती सर्जरी जाल्ल्या पासत दंप्रगांठीची सर्जरी बऱ्या तरान जावन दूख पयस केल्ल्या पासत PCOD समस्या जावन देवान निवारलेल्या पासत भुरग्यांचे देणे दिल्ल्या पासत डाक्टरांनी गर्भ आनी सगळो काडीचें म्हणलें पूण उपरांत देवा लागीं मागल्या उपरांत हांगासर रेतेर केल्या उपरांत ती सर्जरी नासतनाच पिडा देवान गुण केल्ल्या पासत मरणांतीक पिडे वरी कश्टसो मोगासो मनीस आस्पत्रेंत आसलो वेळार घरा आयिल्ल्या पासत परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत दुबयंत काम मेळ्ळेल्या पासत थंयसर प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत सांबाळ मेळनातलो सबार म्हयन्यांत हांव सांबाळ मेळ्ळेल्या पासत कंपनी खातीर मागलें आतां कंपनींत लाभ जाता देखून आनी IELTS आनी OET एग्जामांत पास जावन परगांव वचून आयर्लंडांत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत जर्मनींत आतां पर्मनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होग लाभ दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होग लाभ तुका समया जेजू अर्घ आनी होग लाभ तुका समया जेजू विविध त्या सवा पासत आतां आमी मागया जस्टीन डिसोजा ताका पाली मारता ताका एक बरें काम मेळचें पासत तशेंच प्रज्वल मेंडोन्सा गोवा हाच्या विशेश त्या सवा पासत आमी मागया कुटुंबांत माया मोगान तांचे समस्या इत्यार्थ करून जाग्याचे कितें समस्या आसल्या सगळे इत्यार्थ जावचे पासत आल्फ्रेड डिसोजा अंधेरी रिना डेसा कामाच्या जाग्यार सक्सेस जावचे खातीर सक्सेस एट वर्क अँड ओवरकमिंग चॅलेंजीस एट द वर्क प्लेस बरी भलायकी आनी वेलबिंग ऑफ बॅप्टिस्ट आनी जेसिंता डिसोजा शक्तीनगर संगप्पा आनी लक्ष्मी उर्वा हांच्या विशेश ते सांग पासत लुसी डिसोजा अंधेरी इश्टीच्या ते सांग पासत रिचर्ड कस्टेलिनो मुल्की हाचे ते सांग पासत तशेंच परीक्षेन पास जावचे खातीर परगांव वचूंक साध्य जावचे खातीर प्रमोशन मेळच्या खातीर विजा परमनंट जावचे पासत पाटी पडलेलो तो पासपोर्ट वेळार मेळच्या पासत घराचे रेकॉर्ड्स भायर पडल्यात ते मेळच्या पासत वय पयशे दिल्ले पाटी मेळोंक ना ते वेळार पाटी मेळच्या पासत आनी बिजनसांत व्हडलो लॉस आसा तांतलें देवान निवारचें पासत देवसराच्या सैतानाच्या त्या बंधन देवान निवारचें पासत जाग्याचे समस्या आसात अंतलें तांकां देवान तांकां निवारचें पासत सांगाता म्हणून आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत मागया
देवादीन फ्रांसीस ऑस्वाल्ड डिसोजा उज्जोडी, बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, रोसी डिसोजा सुरतकल, जोएल डिसोजा कारकाळा, मेरी डेसा 3rd डेथ एनिवर्सरी सांताकाटे मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता, आयरीन डिसोजा मालाड, पियूस पेंटो वालेन्सिया, फुटाडो आनी डिसोजा केल्या कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता, कार्मिन फुटाडो मुंबई, देवादीन सिसिलिया डिसोजा बेंगलोरू, रेवरेंड फादर वलेरियन मेंडोन्सा उडपी, देवादीन सिरिल पत्रावो पेर्मुदे कुटुंबान सरलेल्या मलकाडांचो उडास करता, आपोलेन वामंजुरू, देवादीन लूसी डिसोजा विजयनगर कुटुंबान सरलेल्या मलकाडांचो उडास करता, ऑस्वाल्ड डिसोजा फुजीर, देवादीन एडवर्ड आनी बेनेडिक्टा गोवियस हॉस्पेट, देवादीन हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुदरंगडी सस्नस विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त भोवताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन. आतां आमी दिमी घालया बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमी दीस घालया. जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वमता सर म्हजो मोग करताय. जेजू सम्या सदांनीत म्हाका तूं जाय. कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. कशी वर्ण तुजी ती दैवीक सासाय. प्रवेश गीत ये 6 पेज नंबर 16. मंदिरांत तुज्या भितसरून गाता तुजी महिमा. नावाडता की तुजी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी सांत हेनरी दुसरो वा सेंट हेनरी पायस हाची फेस्त आमी करता. तो जल्मलो 973 इस्वेंत 973 आनी मरण पावलो 1024 इस्वेंत. म्हणजे 10व्या शतमानाच्या 11 आनी 11व्या शतमानाच्या सुरवेर तो जियेलो. तो राय जावन आसलो. ही वॉज अ ड्यूक ऑफ बवेरिया and then king of Germany and emperor of Romans. कितले अपुर्बायेचे एक जिवीत पळया. कसले कॅरियर, कितली ग्रेस्तकाय, कितले संवसारी संपत्ती धन दिरवें सगळें ताचे लागीं आसलें. पूण म्हाका सांगतास देवबिरांत आनी देवाचेर पातयेणी देवाचेर भावार्थ विशेश आसलो. देखून ताणें आपलें धन दिरवें सगळें इगर्जे मनशाक कोवेंता मनशाक आनी रिलिजियसांक कुमक करच्याक दोरबोडे धाकट्यांच्या सेवेक आपणाकच ताणें समर्पण दिलें. तोच पिडेंत पडलेल्या वेळार देवा लागीं तो पातयेन विश्वासान मागता आनी विशेश जावन सांत बेनेडिक्टाच्या विनवणेन तो मागता. आनी सांत बेनेडिक्टाच्या विनवणेन वर्तें अजाप जावन मरचो आसलो तो वाचता. अशें संवसारी राय आपलें धन दिरवें सर्गीचो राय जावच्याक तो वापरता. तर म्हाका कितले अपुर्बेचो संदेश आयच्या ह्या सांतांतय सांत हेनरीतय म्हाका तुका मेळटा. संवसारी तरान मोगाच्यान आस्त बदीक ग्रेस्त काय आयच्या संवसारात देव आमकां समेस्तां दिता. पूण सबार जाणां मोगाच्यान ही आस्त बदीक पयशांनी खेळच्यांत, गॅम्बलींग करच्यांत, जुगारी खेळच्यांत, ह्या नाका जाल्ल्या संगतींनी वायट संबंदांत बेबदेपणांत ते होगडायतात. हेनरीची देख घेवया. आमचे आस्त बदीक सरगार दिरवी पुजोवंक. सरगार रायांचो राय सोमी जेजू आसा ताच्या सांगाता आमी सरगार राय जावन परजळोवंक आनी महिमेन जियोंक मेकाचें न्हू ती वापरूंक देवाची कृपा आमी जण घेवया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया. देवान दिल्ली सोबाय, देवान दिल्ली बरी भलायकी, देवान दिल्लें आस्त बदीक आमी जायते तरान होगडावन घेतल्या खातीर वायट सवयांक वळख जाल्ल्या पासून देवा कडचें बक्षाणें मागया. सम्या जेजू आमकां पवित्रपणाच्या जिविता भगिवंतपणाच्या जिविताक तुवें आमकां आपोवणें दिलाय.
सांतेंद्री तरी तुझे आपण स्विकार कर तो राय जावन आसलो जाल्यार पवित्रपणी भाग्यवंतपणी तो जियेता तरी आमी त्या भशेन जियोना तुझे आपण आमी तिरस्कार केला आज आमी बक्षाने मागता सोमिया काकुतकर सोमिया जेजू आमकां तुवें बक्षुंच्या खातीर त्या कुर्सार तूं मेलोय तुजें आमोलीक रगत तुवें भरयलें तें आमोलीक रगत आपणाचेर घेवन आमच्या पातकांतले नितळ जावन सर्गींचेर दिश्ट कसोंक तुवें आमकां उलो दिलाय तरी तुज्या आमोलीक रक्ताचो बेफारो केल्ल्या खातीर तुज्या कुर्साच्या मरणाचो बेफारो केल्ल्या खातीर तुज्या कुर्साच्या कश्टांचो बेफारो केल्ल्या खातीर आमी बक्षाने मागता क्रिस्ता काकुतकर सोमिया जेजू तूं पातक्यांचो मोग करताय पातक्यांनी पातक रडोवन जिणी बदलेले तुका जाय बापाच्या उजव्या बसून तूं आमच्या खातीर निरंतर विनवणी करताय तरी तुजेर दिश्ट लावंक आमी नेकार केल्ल्या पासत इन्कार केल्ल्या पासत संवसाराचेर आनी संवसाराच्या आस्ती बदिकाचेर धन दिरव्याचेर आनी आपल्याच गर्व आनी हंकाराचेरच आमी दिश्ट घालून जियेल्ल्या पासत बक्षाने मागता सोमिया काकुतकर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया सर्वेस्परा सर्गा संवसाराच्या राया तुवें भाग्यवंत हेनरीक रायाळ पदवेन आनी कुरपेन भरोवन संवसारी राज्यांतलो सर्गींच्या राज्याक पावयलोय ताच्या विनवणेन ह्या अथीर चंचल संवसारांत आमकां तुज्या साकरेंत थीर कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सरस्पराक एक उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो ताच्या नेस्ताच्या सोग्यान मंदीर भरलेलें ताचे वयर आसले सेरोफीम हांकां जण एकल्याक ससापाकाटे आसले दोन ताचे मुखामोळ दाखोवंक दोन ताचे पांय दाखोवंक आनी दोन उबोन वसोंक ते एकामेकाक अशें म्हणटाले पवित्र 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 दळबराचो सरस्वर देव सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान तांच्या बोबेच्या आवाजान दरवांत हाल्लें आनी मंदीर धुवर भरलो तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजें खटा म्हजो नाश जालो मू कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सरस्वराक पळयलो तेन्ना सेरोफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबोन आयलो ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें पळय वो तुज्या वंटाक लायला तुजो हापरात काडून उडयला आनी तुजें पाताक बक्षला तेन्ना सरस्वराचो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं आमचे पासत कोण वेतलो हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार श्लोक सरस्वरा राजा महिमेन तो बरला सर्वेस्वर राजा महिमेन तो बरला सरस्वर राजा महिमेन तो नेसला पदवेची आंग वस्त्रां तो नेसला अधिकाराचो फाटो ताणें पेंगटाक बांदला श्लोक सरस्वरा राजा महिमेन तो बरला पृथ्वी तुवें थीर केल्याय ती बिलकूल हालची ना हारामात तांव तुजें सिंहासन गट उबें आसा सस्तांत तांव तूं आसाय श्लोक सर्वेस्वर राजा महिमेन तो बरला तुजें उतार सरस्वरा केदींच हालना बदलना संवसार सरासर तुज्या घरांत पंक्तेली पवित्रकाय श्लोक सरस्वरा राजा सर्व महिमेन तो बरला उद्गार Alleluia, alleluia,
हालेलुया हालेलुया. क्रिस्ताच्या नांवा तुम्ही आत्मान बक्षात जाल्यार तुम्ही खरीच भागी, कित्याक देवाचो आत्मो तुमचेर वस्ती करनासा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांत महादेवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. मेस्त्री प्रास शीस वरतो नाही आणि धनिया प्रास छाकर वरतो नाही. शीस आपल्या मेस्त्री सारको आणि शाकर आपल्या धनिया सारको जाल्यार पुरो. घरच्या येजमान्याकच बेलझेबल म्हळें जाल्यार ताच्या घरच्यांक आनी कितें म्हणचें ना. देखून मनशांक भियेनाकात. धांबून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपित्त आसा तें सक्कड परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां घुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार थावन गजया. कुडीचो जीव काडटल्याक भियेनाकात, कित्याक तो आत्म्याचो जीव काडूंक शक्य ना. बकार कूड आनी आत्मो दोनीय यमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भिया. गिरबोजे पयशांक 2 विकतात न्हय वे, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाच्या कबलाते विणे भुंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचो केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भियेनाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीरी हांव नाकारतलों. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय अधीक मोगाचें न्हू. आयच्या पयल्या वाचपांत वी हॅव द विजन ऑफ आयजाया. इजाया प्रवादीन पळयल्लो तो दृश्टाव ह्या ताणें पळयल्लें तें आमी थंयसर वाचता. ताणें कितें पळयलें? उज्या रायाच्या मरणाच्या वर्सा म्हणून आमकां थंयसर उल्लेख केल्लो वाचूंक मेळटा. म्हणजे त्या काळाचो एक महान राय, इजाया प्रवादीच्या काळाचो महान व्यक्ती. राय मेलो तर, महाराय मेलो तर आनी कितें जातलो इस्रायलाचो फुडार? कितें जातलें आमकां? आनी इजायान चिंतलें आपणाकच कितें जातलें. पूण त्या खंती बेजारा वेळार तो खंय निराश जावन देजस्पर जावन वायट सवयांक वळख जावच्या बदलाक तो देवाळाक गेलो आनी देवाळाक वचून थंयसर ताणें मागणें केलें. पवित पुस्तक वाचून पवित पुस्तकाचेर नियाळ करता आसतना ताका एकाच परा सर्ग उक्तो जालो. ताणें पळयलें एक दर्शन आनी थंयसर सर्ग ताका दिसलो आनी सर्गीचो आवाज, सर्गीचो अर्गा होगळाप आनी स्तुती आराधन ताका दिसलें, आयकलें आनी तो सगळोच बदल्लो आनी देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन तो प्रवाद करूंक लागलो. मग जेन्ना आमची दृश्टी बदलूंक साध्य आसा. आज आमी नियाळ करनासले विजन आनी मिशन. आव मिशन मस्ट फ्लो फ्रॉम आवर विजन. आमच्या दर्शनांतावन आमी जें कितें पळयता आमच्या दिश्टींतावन, आमच्या दूरदृश्टींतावन आमचें जिवीत व्हाळटा. देखून आमची दृश्टी सारकी आसा जाय. समी जेजू म्हणटा कितल्या अपुर्बेन तो म्हणटा, वय तुज्या आत्म्याचो जीव तुका वर्तो करूंक शकता. देखून आत्म्याची दिश्ट तुका आसूंक जाय. तुवें देवसरा सयतना भियोवची गरज ना. तो तुका एका तश्टाची दिश्ट दिता, ती तुका नासाक वन पावयता. देखून देवाचेर पातयेणेन विस्वासान रावशी जाल्यार देव तुका सासणाच्या जिविताची वाट तो तुका दाखयता. देखून तुवें तुज्या जिवितांत जेजू सारकें जावंक तुवें हर प्रयत्न करीसे. देखून जेजू म्हणटा मेस्त्री प्रास शीस व्हरतो न्ही, पूण शिसान मेस्त्री बरी जावंक प्रयत्न करीत. जेजू तरी मोगाचें न्हू, ताका आसली दिश्ट केवल त्या सर्गींची, ताका आसलें दर्शन केवल सर्गींचें. बापाच्या एकवटांतूच तो जियेलो, बापाचेरच पातयेन दोन देवान दिल्लेंच मिसांव तें जारी करच्याक त्याच एका विजनांत, त्याच एका दर्शनांत, त्याच एका दृश्टीन तो जियेलो. तर मोगाचें न्हू, आज आमी तेंच शिकया. सांत हेनरी तांवनी तेंच शिकचें आमी. देवाचेरच ताणें दिश्ट दवरली. देखून संवसारीक रेस्काय ताका देवातान पयस व्हरूंक शकना. आमकांय संवसारीक रेस्काय, संवसारीक कुशालाय देवातान पयस व्हरूंक शकचें नाका. बकार देवाचेरच दिश्ट घालून जियोंक देव आमकां करपा दिता. आमेन.
C8, page number 96. काणी खडून सोमिया आमे वेदीस शेजमल्या आमका समे जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचे मिसाचें बलिदान आमच्या सरगरजा आनी त्या सवासवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता त्या भले वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं दी आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अधीक सुफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर काळी आमी सर थंय आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन धर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. ती आमकां आपल्या मागण्यान आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सगळीं तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. पूण सगळीं तुका जय जय. सगळीं तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तोंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणास आनी जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यातय सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरो असो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या मरण पावल्या समेस्तां तुजे मुख परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरये, देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजय तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धनभूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत हेनरी, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फेर्नांड मेर्स, एसपीडीचे ते मारतेरा सांगाता शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापा लागीं आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार, आनी आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलाय. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. झुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगता ती आमचेर खेस्त आनी चडती हाडीन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वखद. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. पांचसंको 135 D4. काळ जन्मच्या येसू मिया रक्त तुझ्या येण्याक ये वेगिया बेडारांत काळजांत करता स्वागत. उंड सोम्या तूं ससनीक जिविताचो जावं रसनार देव सगींचो मोग केलोय आमा पातक्यांचो घेवन रूपकार किरकोळ मनशांचो. काळजांत म्हज्या येसू मिया रक्त तुज्या येण्या. प्रार्थोया. बापा येद्या वर्त्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळोवन दी आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हो मोगाच्या आज शनिवारा एका दिसाची रेतेर आसा उडा आसोरा सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 323 or 37. नमन तुका करता सायबिणी जाऊन आसाय तू आमची शरतीनी. माय तू सर्गाने संसाराची राणी नमन करता तुका भक्तीपणे. माय तू आमची राणी
ऐक माये आमची मागणी, माये तू बोमोगाळी, राख आमकां सवय काळी.